आनंद बाबाकूय कितें जाता खबर आहा, आमदार पयले फावटी निवडून येयलो काय तेकाय मातसो बेश्टोच भंय दिसात रावता, त्या संवय जाल्ली आसता. म्हणजे कोणूय आयलो जाल्यार ताका आपलेच कितें सांगलें काय दिसता. तेणी लक्षांत घेवपाक जाय. नाव ही इज अ मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन. तसो 3 वर्सां जाली ही इज अ स्टुडियस आमदार न्हू. ताका बऱ्योचश्यो गजाली कळटा आनी विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम, हांवूय चड सिनियर न्ही, दीस इज माय 3rd टर्म, पण योगायोगान आनी म्हज्या पार्टीच्या सहकार्यान हांव आमदार, सभापती आनी मुख्यमंत्री पदाचेर खूब बेगीन पावपाक शकलो. बट त्या खातीर शिकप गरजेचें आसा. दुसरो कोण कितें करता हाजेर आपूण पळोवपाची गरज नासता. प्रत्येक जाण, मुख्यमंत्री हो सगळ्यांचो, तेणी सांगला तसो, भारतीय जनता पार्टीचो आनी गोंयच्या लोकांचोय बी. त्या ती मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाचो प्रत्येकाक अधिकार आसा. तूं आमदार म्हूण आसत जाल्यार तुज्या विरोधान आसतले पंच सरपंच हांचोय मुख्यमंत्री आहा, तांचीय कामां आसतलीं, ते येतले. कोण केन्ना कोणाक नाका म्हणून सांगना, आपली कामां कर म्हणून सांगता. आनी नाका म्हणून सांगता तेंचे मुख्यमंत्री केन्ना आयकना. हांव तेंय सांगता तुमकां. सदांच मुख्यमंत्री पॉझिटिव्ह सायडीन जो कोण काम कर काम करीत आसा. शेवटी डेव्हलपमेंट ही कोणा खातीर आसा, ही इंडिव्हिज्युअल एका ही कम्युनिटी खातीर आसता. आमी म्हणटा सगळ्या लोकां खातीर आसता, सगळ्या जातीच्या आनी धर्माच्या सगळ्या लोकां खातीर आसता. त्यात आमी अशा पद्दतीन सपोर्ट करप हें गरजेचें आसता.